देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो. उत्पत्ती ग्रंथ 2 अवस्वर 7वी ओळ. मनशाची कूड धरणीची माती घेता ती रूप देवाचे हाती. मनशाची कूड धरणीची माती घेता ती रूप देवाचे हाती. श्वास देवाचो प्राण मनशाचो जीव मनशाचो श्वास देवाचो प्राण मनशाचो जीव मनशाचो देव सारक्याचो. सोमिया तुझ्या घरा आयल्या भेटूंब. सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो. उत्पत्ती ग्रंथ 2 अवस्वर 7वी ओळ. मनशाची कूड धरणीची माती घेता ती रूप देवाचे हाती. मनशाची कूड धरणीची माती घेता ती रूप देवाचे हाती. श्वास देवाचो प्राण मनशाचो जीव मनशाचो श्वास देवाचो प्राण मनशाचो जीव मनशाचो देव सारक्याचो. श्वास ना जालो मुजो आवाज. प्राणना प्राणना कुड मोजी उपकाराना. प्राणना प्राणना कुड मोजी उपकाराना. मनशाची कूड धरणीची माती घेता ती रूप देवाचे हाती.
मनशाची कूड धरणीची माती घेता ती रूप देवाचे हाती. दिसांदिस वाढली कूड जिणी बरवा गयली कूड. दिसांदिस वाढली कूड जिणी बरवा गयली कूड. मोलादीक वस्त्रांनी सोबयली कूड आसाल्या निर्जीव ती कूड. मोलादीक वस्त्रांनी सोबयली कूड आसाल्या निर्जीव ती कूड. मनशाची कूड धरणीची माती घेता ती रूप देवाचे हाती. मनशाची कूड धरणीची माती घेता ती रूप देवाचे हाती. धुळीक वेता हांव पाटी खाएंगे ना मुझे हाती. धुळीक वेता हांव पाटी खाएंगे ना मुझे हाती. वेळ ना काळ ना बोल मुझे उपकाराना. वेळ ना काळ ना बोल मुझे उपकाराना. मनशाची कूड धरणीची माती घेता ती रूप देवाचे हाती. मनशाची कूड धरणीची माती घेता ती रूप देवाचे हाती. श्वास देवाचो प्राण मनशाचो जीव मनशाचो देव सारक्याचो. श्वास आमेन. आम्ही तुका हार घालत आहोत सम्या देवा. कित्याक तुवें ह्या बायलेन आमच्या स्वर्गार जाणू बांदलेली म्हण. कित्याक ती हिंगा कश्टात जाली ते तुज्यान पळोवंक जावंक ना. तिका चड कश्ट दिवंक नाका म्हण चिंतलें तुवें आनी तिका बांदलेली तुवें. तुका हार घालून जावं सम्या. आम्ही तुका हार घालत आहोत. तुजो आत्मो तुज्या स्वर्गार जाणू बांदलेले म्हण कूड हांगा आसा. तुजो आत्मो खुशालकाय भोगता वयता आनी खुशालकाय भोगता. सगळीं तुका ताका मेळूंक आयल्यात म्हणून. सगळीं तुका ताका तेजे पासून रडटात. भुरगीं रडटात. सगळो बाल रडटा. ते सगळ्या न्हू पळयताय न्ही बेथीन. वस बरे भाशेन वस खुशालकाय भोग. ह्या भुरग्यां पासून मागून धाड. तुज्या भुरग्यां पासून मागून धाड. तुजी भुरगीं सगळीं संवसारांत आसलेले तांकां जाय आसलेले पूण देवाची येवजण अलग आनी मनशाची येवजण अलग जावन आसा. देखून आमी तुजे कडेन प्रार्थना मागता देवा ह्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल. तांकां जाणवाय दी
शक्ती दी, कृपा दी, मोग दी, एकामेका सांभाळूंक एकामेका सांगाताक जिवंक तांकां कृपा दी म्हण प्रार्थना मागता हांव सम्या जेजू क्रिस्ता तूं तांच्या सांगातार राव त्या भुरग्या सांगातार राव सम्या त्या भुरग्यांक आदार दी सम्या जाणवाय दी सम्या बरें शिकप करूंक फुडार बरो जावंक तेंचो तांच्या कॉलेज करूंक वो तांकां फुडाराक कितें शिकपाचें आहा तें करूंक तूं तांकां आदार दी जिवा देवा तुज्यान सगळें करूंक जाता एक आवय वो बापूय संवसारान भुरग्यांक करूंक शकना तो सरकार वचून सगळें करता तशें तुंय तेंचे पासून मागून तांचे सगळें बरेपण करतले म्हण आमी सत म्हणटा जिवा देवा तुका महिमा जावं जेजू क्रिस्ता तुका महिमा जावं हे भयणी आमचे तुवें वेलाय म्हणून तिका ती हे सम्या निरंतरी प्रकारचा फांदी समाधानाचे विषय घेत आमेन चाललेल्या भारताच्या आत्म्यान देवाचे काकुतेन समाधानाचे विषय घेऊन येतो आमेन आमच्या बापा सगळींच्या तुझ्या नाव पवित्र सांग तुझ्या राज आमचेर येऊन तुझी खुशी सरकार जाता तशीच या संसारान जावं आमचो दिसपट विग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पातकां बक्षी आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन भरलेले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा वस्त्रे भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू संता मरिये देवाचे माये आमच्या पारखे खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन पळय सम्या जेजू आमी तुजे कडेन प्रार्थना मागता ते भयणीची कसलीय पातकां आसल्यार वो तुका कसलेय तेणे अपमान केला जाल्यार तूं आमकां आपल्या कश्ट दिता सिकनेस दिता म्हणून तुका अपमान केला जाल्यार हे भयणीक बक्षी सम्या फाटल्यान म्हणया म्हज्या फाटल्यान म्हणा तिचो आत्मो आमी देवाक ओपन दिवया कित्याक जर तर आमी रडोन रावल्यार आनी आमचो आमी तिचो आत्मो देवाक ओपन दिना जाल्यार तिचो आत्मो स्वर्गाक बी वचना संवसाराक बी येवंक जायना आदरी रावता मदें रावता तिका कश्ट जातात देखून आमी तिचो आत्मो समर्पण दिवंक जाय जेजून कितें केलें जेजू खुर्सार मेला त्या झाडा जेजून सांगले बापा म्हजो आत्मो हांव तुज्या हातान दिता म्हजो आत्मो ओपून घे म्हण मागले तशेंच आमी मागूंक जाय आमी म्हणया सम्या जेजू म्हज्या आवयचो आत्मो म्हज्या भयणीचो आत्मो आमी तुज्या हातान ओपून दिता सम्या तुजो आत्मो स्वीकार कर आमी रडची ना दूख तूं भगता आमकां पूण रडची ना तुका आर्गां दितली हांव तुवें तुजो आत्मो पवित्र करून स्वर्गा राजान उबान वेला म्हण सम्या तिका वाटाय तिका बक्षी तिचो पवित्र आत्मो तेच्या भितर घालून तिचो आत्मो पवित्र कर आनी तुका स्वर्गा राजान तुका वाटांडू संता भक्तांचो जागो फावो कर कित्याक ती सगळे वेळार तुजेर विश्वास करताली तुजे कडेन मागताली देखून आमी सत मानता तुजो आत्मो पवित्र आसा सम्या तुजो आत्मो तुज्या हातान समर्पण घे आमी तुका समर्पण दिता तुजो आत्मो सम्या स्वीकार कर हे मागणे आमी करता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताचे नावे आमेन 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 मागणे सदां म्हण आयकताले आनी राजा प्रकाशान सांगलेले भशेन ते करताले पूण देवाक आर्गां दिवंक जाय कित्याक आमी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्यान पुत्रा आमच्या सुन्या जो पवित्र आत्म्यान सांबाळलो हांव गोरमेर थंय जल्मलो पांच वेळे ताका काल ताणें कश्ट मरण सोंसले ताका उसार जोडलो तो मेलो आनी ताका देखलो तो मेले मध्ये नेवलो दुसरे दिसा मेलेल्या जिवन जालो
40 दिसांनी स्वर्गात चढलो. स्वर्गात हातात बसला. थंय तांची आनी मेल्यांची मनसुबी करूं येतलो. सतमत दाखयतात ते कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातळाच्या बोक्षाने आमची बहिणी या संवसारांचं आमी सांगत आशिल्ली आता देवान तिका आपयला. देवाक आमी तिका आमी देवाक समर्पण दिवया आनी आमची प्रार्थना करता आसतना सगळे आमी हात जोडचे. सगळ्यांनी हांव हात जोडचे. देर घेयात, हात जोडात, कितें मागात. तेजी आमचे रडणे सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा काकुळतीन आमची मागणी आयकून घे. तुवें साकरनी परपेतनाच्या आत्म्याक या संसारांतलो भायर सरोंक तुवें फरमायलाय. सर्गीच्या सुखाक तिका पावय आनी तुज्या भक्तांक सांगातीन तिका कर. क्रिस्त आमच्या सुमयांचे नांवी. काकुळतीच्या बापा आनी सर्व बुजवण्याच्या देवा, तू सासणीक मोगान आमचे जतन करताय आनी मरणाचो काळोख जिविताच्या उजवाडान बदलताय. दुकान सुस्कातल्या ह्या तुज्या साकरांचे भुरग्यांचे दया कर म्हूण आमी प्रार्थना आनी तांकां बुजवण दी म्हूण आमी मागता. सर्वेस्पराक रातो आमचो आसरो आनी बळ आनी दुखाच्या काळोखा आनी बळा पतावन तुज्या मुखामळाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार. तुज्या पुतान आमच्या सुम्यान आपूण मरोन आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. आमी ताचे सरशीं जावशी कर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सगळीं दुखां पुसून वयतलीं थंय आमच्या भयणी कडेन आमकां एकवटाय. क्रिस्त आमच्या सुमयांचे नांवी. सासनाचो विशेष सर्वेस्परातिका लाभोय आनी निरंतर प्रकाश तिचे वांगडे. सासनाचो विशेष सर्वेस्परातिका लाभोय आनी निरंतर प्रकाश तिचे वांगडे. काकुट म्हजी कार्य देवा अगणिता कोटी. अपराध म्हजे पुसून काढ, सर पुसून काढ म्हजे पाव वीर मोती. सासनाचो विशेष सर्वेस्परातिका लाभोय आनी निरंतर प्रकाश तिचे वांगडे. गुन्या म्हजो धुवन काड, सुम्या कर तूं म्हाका नितळ. अपराध म्हजो हांव वळखता, पातक मोशे रडटा. सासनाचो विशेष सर्वेस्परातिका लाभोय आनी निरंतर प्रकाश. सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी मौन बदलून ल्हान भुरग्यां परी सल्ल्या करीत सर्गीच्या रासांत रिगचे नात. जो कोण आपणाक कालतो कन ह्या भुरग्यां बरी जाता तो सर्गीच्या रासांत वर्तो जातलो. सामातेवाचो वंजेल 18वा वस्वर 3री आनी 4थी वळ. संसारांत एक सुरो जल्मलो हा, सर्वांच्या मोगाक आशिल्लो हा. संसारांत एक सुरो जल्मलो हा, सर्वांच्या मोगाक आशिल्लो हा. पूण कितें मेळ्ळें जें तें आशिल्लें
पूण कितें मेळ्ळें जें तें आशिल्लें ना मोजें म्हणलें कांय हांगा उरलें ना मोजें म्हणलें कांय हांगा उरलें संवसारा आदेस तुका दाळबारा आदेस तुका संवसारा आदेस तुका दाळबारा आदेस तुका बाळपण मोजें आंजा सारकें ल्हानपण मोजें भोव मोगाचें बाळपण मोजें आंजा सारकें ल्हानपण मोजें भोव मोगाचें नाका पटपण ना कोटेपण खंयसर पावलें तें बोळेपण नाका पटपण ना कोटेपण खंयसर पावलें तें बोळेपण संवसारा आदेस तुका दाळबारा आदेस तुका संवसारा आदेस तुका दाळबारा आदेस तुका मोगाचें रूप देवान दिल्लें सर्गींचें रास म्हाका लाभलें मोगाचें रूप देवान दिल्लें सर्गींचें रास म्हाका लाभलें श्याम समाधान कृपे जीवन फावो केल्लें देवान मोगान श्याम समाधान कृपे जीवन फावो केल्लें देवान मोगान संवसारा आदेस तुका दाळबारा आदेस तुका संवसारा आदेस तुका
त्याच्यामध्ये कोणच खंयचीय एक वस्तू आपणाची म्हूण लेखीन नासलो, कित्याक सर्व वस्तू ती एकामेकाक वाडून घेताली. धर्मदूत वट समानतेन जेजू क्रिस्ताक जिवंतपणाचा साथ दिवंक आसले आनी लोक ताका वरत्या मनान घरदार आसले आपणाची पोरो विकून मेळल्लो दुडू आड धर्मदूताच्या पांयाचेर दवरतले आनी धर्मदूत हरेकल्या ताचे गरजे तेकीत तो वांटतले. अशें जुजे नांवाचो सिप्रा नांवाचो एक लेवीक आसलो आनी ताच्या बार्नाबास म्हणजे घुसावण म्हणटालो म्हूण धर्मदूतांनी अनेक नांव दिले. हाणें आपले शेत विकले आनी मेळ्ळो दुडू हाड धर्मदूताच्या पांयां दवरलो. देवाचे उतर. Service for
परमपणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजू निकोदेमा लागीं म्हळें, तुम्ही परत्यान जल्माचे म्हूण हांवें सांगलें म्हणून आजाप पावनातात. वारे आपणा खुशी आसा थंय वळटा, खुशी आसा थंय वळटा, ताचो आवाज तुका आयकता. तरी पूण ते खंय जावन येता आनी खंयसर वेता तें तूं नेणाय. पळय आत्म्यावर बेसन मारल्या हर एकल्याकी अशेंच घडटा. निकोदेमान विचारलें, हें सगळें अशें जावचें म्हळ्यार हें कशें? जेजून ताका जाप दिली, इस्रायेलांत एक शिकोवणार तूं, तरी ह्यो संगती तूं नेणाय न्हू? सरस हांव तुका सांगता, जें कितें आमी जाणा आसा तें आमी उलयता, जें कितें आमी पळयलां त्या विशयांतच आमी साक्ष दिता. तरी पूण आमी दिता ती साक्ष स्विकार करप मात्र तुमी तयार ना. संवसारी सत्य विशयांत हांव उलयतना तुमी म्हाका सतमनिना, तर सर्गेच्या संगती विशयांत हांव सांगीत जाल्यार कशें तुमी म्हाका सतमनतल्या? सर्गीक हांव देवून आयिल्लो मनशाक शिवाय हेर कोणीय सर्गी सोडून गेल्लो ना. जशें मोइसेन अरण्याक सर्पाक उबारलो, तशें मनशा पुताक मूस उबारूंक जाय. तवळ ताका सतमन केल्या हर एकल्याक साश्रीक जिवीत लागतलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. आमची गोंय परपेत्वा ताच्या कुटुंबाच्या दुखेस सांगया. आमी संतोष पावूंक सोदसलो दीस खंडीत जावंक न्हय. कित्याक सासित्रियन म्हणटा, मरणा मुखार सकट चलवता, मरणा मुखार मनशाचो राग चलवता, मनशा मुखार मरणा मुखार मनशाची ब्रेस्ताय चलवता, मरणा मुखार मनशाची पदवी चलवता. पूण तोच फुडें म्हणटा, ह्या सगळ्या वयर जैत वता जेजू क्रिस्ताचें जिवन. आनी ही खबर आमकां संतोश करप, एक सेलेब्रेट करप अवकाश दिता. आमी पास्काच्या काळार आसा आनी आज जी वाचली वाचपाक मरणाची वाचताले, म्हणजे पास्काच्या काळार आयच्या दिसाक वाचूंक जाय तसली वाचपाक. कित्याक म्हळ्यार पवित्र सभा हे काळाक इतलो म्हत्व दिता की हो इतलो पवित्र काळ. आनी ह्या पवित्र काळात आमच्या वयणीक हे मरण पावस जाला. मी जायते एक भागीस खंडीसाक आमचो आदलो पाप सैव पाप फ्रांसिसी ह्याच काळाक ताका आमी लेखे केल्ले. आनी ती जेजू जिवन जाल्या उपरांत खंय हांगा दिश्टी पडपी आसा. सिसार दिश्टी पडटा, स्त्रियाक दिश्टी पडला, मरयेक दिश्टी पडला, आनी तो परत कोणाक दिश्टी पडपी आसा. आनी आयच्या ह्या वाचनांत सांगलें एक उतार, जेजू क्रिस्ता शिवाय सर्गाक चलून गेलो दुसरो कोणूच ना. तर आज सवाल म्हाका आनी तुमकां येता, तर आमची भयण आनी आमची जे कोण मोगाचे मनशे देवादीन जाली ती सर्गाक चलून वचूंक ना, खंडी जावंक गेल्या. जे कोणे जेजू क्रिस्ता नांवान पवित्रान घेतला, ताका सतमनला, ती सगळ्यांनी सर्गाचे वारीसदार जेजून केल्या. तेणेकरून खंडीत जावन आज आमी संतोश पावूंक जाय. आमची भयण सरकार जात परत जल्माला. एक फावटी आमी हे जिवीत काबार केल्या उपरांत जिवनपण मेळटा म्हूण पातयेता. आनी खरेंच तें जिवनपण आसता. आनी जिवनपण आसलें हे ते आयचे पयले वचपाक ते सुरविल्ले क्रिस्तांव सांगता मेळट आसले, सांगता वागता आसले, एकामेकांच्या गरजेक पावत आसले. कित्याक ताका सगळ्यांनी खबर आसले आमी एकलो मनीस जावन न्ही, एक कुटांब कशें जावन आमी एक बरें गांवांत पावूंक आसा. आनी तो गांव जावन आसा सर्गेदास. आनी त्या गांवांत पावचे पयले जे कितें मनीस जावन आमकां जडयले एक मिसांव दिला. जे कोणाक आवय जावचें मिसांव, जे कोणाक बापूय जावचें मिसांव, जे कोणाक याजक, जे कोणाक धार्मीक भयणो, जे कोणाक एक सोशलिस्ट, एक सामाजीक, एक जणाक पॉलिटिकल त्या फिल्डान जणांतल्यान एक मिसांव दिला. आनी हे मिसांव जेन्ना आमी बरे भशेन करता तेन्ना ती आज पयल्या वचपाक
सांगले बरे देवाक महिमा. तर आमच्या जिणेचो शेवट इतलोच की आमी कशे जिणेत की आमच्या मरणाच्या दिसाक तुज्या मरणाक बरे देवाक महिमा. तर मोगाळ भावा भयणीनो, खंडी सांगू आमच्या भयण परपेत्वाक सुमार 3 म्हयने फाटीं हांव मेळ्ळें आनी ताचे कडेन उलयत आसतना ताणें सांगलें आनी तें जावन आसा. हांवें विचारलें मस्त कश्ट जाता दिसता तुका आमगेर, आनी ताणें सांगलें ना फादर, कश्ट म्हाका जायना, पूण भुरग्यांचें चिंतून म्हाका कश्ट जाता. भुरग्यांचें चिंतून म्हाका कश्ट जाता. कालच्या दिसा घरा कडेन मागणें करूंक मनशाक मेळ्ळें. हे सुद्दां सांगलें फादर कित्याक हें अशें आमच्या कुटुंबान घडलें. मम्मी केन्नाय मम्मी मस्त कश्ट आसलें, पूण आपल्या दुखी खातीर ती केन्नाय रडूना, पूण आमचे कुडार चिंतून ती रडले. एका बायेचें एक चिंता प्रज्वला आवडलें. फादर बागेन पत्त्यार काय मम्मीच्या भलायके खातीर मस्त मागल करता, मस्त म्हणल्यार मस्त मागल करता. जाल्यार पळयलें म्हाका धाकटो भावाकय सोडलें मम्मी गेल्ली. फादर कशें देव आसा म्हणपाक एक गंभीर प्रश्न ते म्हाका विचारपाचे दिसता. आनी ह्या सहज सवालांक मनशारूपी आमी समाधानाचे जाप दिवंक शकता, पूण ते जाप सारकी जाप जाय. सारकी जाप तितलीच की आमी मेल्या उपरांत जिवन दवरता. जे कितें भयणी घडला ते देवाचे कुशे प्रकार घडला, मनशाचे कुशे प्रकार. आमी चिंतले बरी सकट घडटा तर देव ना म्हणलें. देखून आमी हे पातळेर सब पातळेर आयच्या दिसाक फेस्त सत्तांची तयारी करूंक आसा, कोणाक सेवे करूंक आसा, कोणाक सामान हाडूंक आसा. जाल्यार इतले संख्येन आज आमी ह्या भयणीक अंतीम विदाय करूंक आयल्यात. कितें तरी मेळ्ळें आनी जिवंत असल्या मनशा कडेन एक संबंध आसा, आनी तोच तो संबंध पळय सदां दाखोवन दिता. आमी मेळ्ळ्या उपरांत मनशाक म्हणून विंगड जायना. ती पयले एका कुटुंबाक सीमीत जावन आसली, एका गांवांक सीमीत जावन आसली. आतां मेळ्ळ्या उपरांत सगळ्या संवसाराक जाय खंयसर ते आपयता, खंयसर ते रावूंक शकता. ते गोंयपणाचे ते पुनर्जीवनपणाचे जेजू क्रिस्त कशें सीज बियॉन्ड ते घरा दाखोवन भितर आसलेले आनी खंयसर सांगलें ते दाराक ताणें गीत घातलें भियोन. जाल्यार जेजू ताच्या त्या रुमांत येवन रावलो तर मनशांची भद्रकी ती हीच जावन भद्राकी न्हय. पळय सीज बियान रोमाकाराच्या फारिसेवांच्या धर्मशास्त्राच्या भियान जेजू क्रिस्ताक कशें कुसार मारलें, आमकांय कुसार मारताले म्हणजे रुमान बसून गेले, भितरल्यान चावी घालून आसले. आनी अशें आसतना आयकता कांयकाराचो वांगड तुमी आयकतात की ते जेजू क्रिस्त ताच्या रुमांत येवन ताच्या कुडांत येवन म्हणूंक लागलो शांती तुमकां म्हणून. आनी हे एक सत कितें दाखोवन दिता म्हणल्यार मनशान खंयचीय चावी घा, मनीस चिंता ती चावी, ते बीग, ते सिक्रेट कोड्स ही भद्रकी दिता म्हणलें. खरी भद्रकी न्हय, खरी भद्रकी जेजू क्रिस्त, खरी भद्रकी देवाचें उतर, खरी भद्रकी इगर्ज मातेन दिवचें आमकां समाधान. आनी हे आमकां एक भरवोसो दिता की कश्ट आसल्यार दूख आसल्यार आमी हें जिवीत जियोंक जाय. बहूशा सुमार म्हयने जावन लागले 2 वर्सां वयर कश्टाय. त्या कारणान की बहूशा कितें पयलेच तिका आत्मीक रितीन तयार केल्ले कश्टाक. आनी जर एकले जे कोण घरांत वळणार आसात, पिडेंत आसात, हॉस्पिटलांत आसात, तांकां भरपूर टायम मेळटा कितें करून आपलें जिवीत कितें म्हूण देवा मुखार वळखून घेवंक आनी त्या उपरांत संतोशाक खुशेन म्हणल्यार बरें देवाक तें समर्पण दिवंक. ज्या दिसा हे मरण ना, म्हाका मरूंक नाका, म्हाका हें करूंक नाका, म्हाका आमी वाचूंक आसा, ते बहूशा तयारी घातली एक परिस्थिती. पूण ही वेळ तशी ह्या भयणीन पयलेच आपूण मरून भिना जालें, मरणाक भिना, खाली भुरग्यांक चिंतून मेरेन दूख जाता, भुरग्यांक उदाराचें. आनी हें खंडी जावन एका आवयचें विसांव तेच पेटयेन केलां. हांवें सांगलें कशें बापायक एक विसांव दिला, एक आवयक एक विसांव दिला, एक याजकाक विसांव
डान्स शिकवचे की स्किट शिकवचे एकदम ॲक्टिव्ह असते ल्हानशी प्राय चड कांय व्हड प्राय पूण असल्या प्रायेंनी कितें बरें असलें तिणें केलां तिच्या कामी प्रकार आपल्या कश्टांती आपल्या भुरग्याचें बरें करून चिंतता आपल्या कश्टांती 4 जाणांक ती बरी करून उलयता हांगा ते चुकून पडल्या कोण चुकून पडना आमी सगळं चुकून पडटा पूण मरणाक हे सगळें सरळ वता सगळें सरळ वता कित्याक देवान ती तयार केल्या तेणे पयलीं सांग रोमांतरान बरयलें पत्रान भोवशा खाण्याचें तें वाचप थंयसर तो म्हणटा की आमी ह्या मरणांतल्यान पुनर्जीवन जावचें जेजू क्रिस्त मेलो आनी आमकां लिपीवंत करचें तर तो जिवंत जालो आमकां लिपीवंत म्हणजे हर एक मनीस जे कोण मरता ताका मरूंकच जाय ताका लिपीवंत कर जेजू उठयता म्हळ्यार भाग्यवंत कर उठयता कित्याक ताचें मरण थंयसर काबार जाल्लें मरण थंयसर काबार जाल्लें आनी ज्या दिसाक आमी आमचे पाताक रडटा ज्या दिसा आमचे पाताक उपसार जावन ते उपसाराच्या सक्रामेंतान जावन ते वैयक्तीक जिवितांत थंयसर ट्रान्सफॉर्मेशन म्हळ्यार नवें जावन थंयसर उब जाता भोवशा आपल्या कश्टांत आपल्या कश्टांत ती रडल्या आनी आपणाचे पाताचे ओक्साणें कितें मागला नातर कितेंय तरी चुकून उरलां तर आज हांव आनी तुमी आसा तिच्या आत्म्याक मागून वचून तिच्या आत्म्याक कितेंय तरी चुकून केल्या पाताचे ओक्साणें बाबा ताका दी म्हूण मागचे खातीर हो जावन आसा म्हजो आनी तुजो भरोस आज आमी तिचे पासत मीस पेटयता फाल्यां कोण तरी तुजे मरणाचेर आनी कोण मीस पेटयता मागता हे संबंद पयले वाचपाक लायले ते एका आपणाचे एका काळजाचे जो सांगात मेळटाले सांगात मागताले हे देवशे गुण देव पळयता हो सगळोच गुण आमचे जड एकल्या ते आसून दी म्हूण ह्या पवित्र बलिदाना वेळेक आमी मागया आनी विशेश करून आमच्या गोंयच्या ह्या कुटुंबाच्या सरसंग्याक तो सर्वेस्पर देव बुजावून लागून दी म्हूण मागया Thank you.
open semestre आणि खलाटे तुम्ही गुण तुमचे कसं समर्थन
आमचे गते पुनर्जीवन झालं त्यांच्या संस्कार आम्ही घेतला की आताच्या पाचच्या मुद्द्यावर मित्रांनी जाऊन आमची पहिली प्रेसवर असे बरोबर पुनर्जीवन जाऊन या पुतळाचे दृष्टी पुनर्जीवनपण आणि जिवीत कोणताचे सत्वंता तो मरत जाल्यारी जियेता. ह्या भावार्थान आज आमी देवादूत जाल्ल्या आमच्या भयणी परपेट फर्नांडीस पासत मागूंक आनी ह्या मरणा वरवीं दुखेस्त जाल्ल्या कुटुंबाक बुजोवंक एकठांय जाल्ल्या. देवादीन जाल्ल्या आमच्या भयणीच्या वेगळाचारा वरवीं आमकां दूख भोगता. तरी जिवन जाल्लो जेजू ह्या आमच्या भयणीक आपल्या जिवंतपणान भागीदार करतलो म्हणलें चिंताक आमकां ससनाच्या जिविताचो बरवसो दिता. सर्गींच्या बापा, तूं जिव्याचो आनी मरणाचो धनी. आयच्या दिसा ह्या संवसारांतलो आमच्या भयणीक तुवें तुजेशी आपूण व्हेला. आज आमची मोगाची धूव आमच्या संगाता ना. आज परपेट फर्नांडीस आमची मोगाची मावशी, भयण, धूव आनी एक आवयाचे पात्र सोडून देवाच्या घरा भितर सरला. हांव मागतां धन्या देवा लागीं तिचे सगळे पातकां बोगसून जेजू तिका आपल्या कोपान घेवं. जेजू ती जिवंत आसतना तुजेर बरवसली तर आतां मरणांत तूं तिचो बरवसो जा. तिका ससनाचो सूख तूं लाभय म्हण मागता. तशेंच हांगा हजर आसल्या सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच प्रत्येक जावन आयचे मिसाचे बलिदान भेटयल्या आमच्या सगळ्या फादरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सिस्टर्सांनी ह्या मिसाचे बलिदानाक कुमो केल्यात आनी वेळार सगळे वस्तूंचे गरज आसले फावो केल्यात सगळ्यांक तुमकां फोटोग्राफी आनी व्हिडिओग्राफी केल्या आमच्या भावाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच जे कोणाक येवंक फावो जावं ना हांव काळजांत विनंती करता ताणें आमचे भयणी पासत मागोवंक आनी परपेट फर्नांडीसाक सर्गींचे सूख लाभोवंक. एक कळवणी. आज देवादीन जाल्ल्या भयणी परपेट फर्नांडीस हाचे म्हयन्याचे मीस 24 मे म्हयन्यांत आसतले. तुमकां सगळ्यांक हांव काळजांत आपोवणें दिता आनी म्हाका ही 2 उतरां उलोवंक सगळ्यांक फावो केल्या तुमकां देव बरें करूं. मरण म्हणटा आसतना दूख, खंत, चिंतना सबार आमच्या मनांत येतात. आनी मरणाच्या दिसा एका व्यक्तीक तो माणूस दीस आमी एक दिश्ट तांचेर घालची. फाटल्या दिसांनी आमच्या पिरगेजेंत पिरगज गोडी मंडळान थारायल्या प्रमाणे निमाणे घडये त्या व्यक्तीक आज मात पडोवचे आमी आनी आमकां पडोवंक मेळना, कुडींक मेळना. देखून मानान आनी गौरवान तांकां आमी बऱ्या तरान कशें ती दिसा चलून येतली, कशें आमी चलून आयल्या, तशेंच गौरवान तांकां आमी सिमित्रेक व्हरून निकेप जाग्यार विकेप दिला. त्या खातीर फक्त आमी माणसं गेले ही पद्दत पाळीची म्हणून पिरगज गोडी मंडळ उपकार मागता आसतना हांव तुमचे मुखार ती पद्दत दवरूंक खुशी व्हरता. आनी पयल्या सुवातेर ट्युरिस्ट वयतलो, ताचे उपरांत सकयल लोक वयतले. हांव रस्त्याचे एका कुशीन 2 लायनी मार्ग करात, रस्तो ब्लॉक करनाकात. एका कुशीन वाहनां वचूंक एक कुशीन आनी पॅरिश कावन्सिल मेंबर आमचे आसात. हायवेचे तिकेट तांकां रावा म्हूण सांगा आनी जाता ते बेगीन हायवे पास जावन तें तिकेट कुमो करात. सांग आनी आम डॉटर ऑफ द daughter without a mother, but I have a mother, eternal mother, Mother Mary. Maria's मोग करात. हाचे वरवीं आमच्या भयणी खातीर मागया भुरग्यानो आनी सांगाता आमी मरिये सांगाता तिच्या खातीर मागला ती जावन ती तुमच्या भयणीक जेजू बायची व्हरून सगळी सूख तुमकां दितली. आनी आज हांगासर एकठांय जाता प्रत्येक जाण फादर सर्वादर फर्नांडीस आमचो गांवचो म्हाका आयला आनी अपूर्बायेन भुरग्यांक समजूनच्या बरी तुमकां समज समजूनच्या बरी हांगासर देवाची खराचो संभ्रम ही आज आमी दिला. तातूंत देव बरें करूं म्हणटा बाय तुमकां. आनी आमच्या फाल्यांचें फेस्त
आनी ते करून आज तुकाची गजाल म्हणटा आसतना ती सारकी सत्यांची बेजाराची गजाल म्हणटा सगळ्या कुटुंबांच्याक हांव बुजयता म्हजे नावी आमचे सांगाता आवडच्या फादर जेसूदासन आनी फादर क्रूज भट ताका बुजयता आनी तसो तुजो सुख ते सर्वीस पळोवपी म्हणून आमी उबे रावन आतां आमी शासनाचो विशय दी तिकाय सुम्या निरंतर प्रकाश ते पंगडी समाधाना विशय घेवन सोफाईगो भावाच्या साली प्रमाणे पाळटना दर्याने विश्वासान राखुया या आमच्या बहिणीची आमी मातयेक लायता ती विनाची कूड सर्वेस्पर भक्ताच्या वर्गांत पुनर्जीवनपणान अविनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भाग्यवंताच्या सम्यांत मेळो अशें मरणाच्या सडांतलो आनी पातकाच्या पासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या बोवळ्याच्या खांदार शासनीकायाच्या परिवारांत निरंतर वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगार तिका फावो जावं. संवसारात ती वेगळी जाल्यारी तुजे दयेची येव आनी आजविकान अस्कतकायेन तिणें केल्ली पात्रां तुजे आगडेन कापुकेन तिका बोगोस क्रिस्तांच्या सोम्या उबेन सासना सोमिशे म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. नातिल्लीं जाल्यार हांव तुमकां पयलें सांगता. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करतस. हांव आसतलों तें तुमी आसच्याक. हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजें सवें आपोवन व्हरतलों. सांज वंसो वंजेल 14वा वासवर 2री आनी 3री वोळ. संपदले मुझे जीवन या संसारान राखोन आसानो वे जिवीत सर्गाराजान. संपदले मुझे जीवन या संसारान राखोन आसानो वे जिवीत सर्गाराजान. हांगा संपले दोळे तांपले जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरान. हांगा संपले दोळे धांपले जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरान. सांडल्यारी म्हजो मोग तुमकां सांडचो ना.
संसार हांवें सोडल्यारी म्हजो उगडास तुमकां सोडचो ना. हांवें तुमकां सांडल्यारी म्हजो मोग तुमकां सांडचो ना. संसार हांवें सोडल्यारी म्हजो उगडास तुमकां सोडचो ना. जियेतेल्या आमी सदां बापाच्या त्या कर्या मोगान. जियेतेल्या आमी सदां बापाच्या त्या कर्या मोगान. विसरूंक केदी जावचें ना आसांव जेजूच्या त्या राजान. विसरूंक केदी जावचें ना आसांव जेजूच्या त्या राजान. संपदलें म्हजें जीवन ह्या संवसारान. राखोन आसा नवें जिवी सर्गा राजान. संपदलें म्हजें जीवन ह्या संवसारान. राखोन आसा नवें जिवी सर्गा राजान. हांगा संपलें दोळे धांपले जियूंक आसा म्हाका वयल्या घरान. हांगा संपलें दोळे धांपले जियूंक आसा म्हाका वयल्या घरान. जाल्यां एकामेका वळखल्यां. सैरी दैरी एकवटल्यां कुटुंबां बरी जियेल्यां. सांगात आमी व्हड जाल्यां एकामेकाक वळखल्यां. सैरी दैरी एकवटल्यां कुटुंबां बरी जियेल्यां. वेगळा सार जाला आज उक्तें जाला सर्गाराक. वेगळा सार जाला आज उक्तें जाला सर्गाराक. वेगीच आमी मेळतेल्या ससनाच्या त्या जिवितान. वेगीच आमी मेळतेल्या ससनाच्या त्या जिवितान. संपदलें म्हजें जीवन ह्या संवसारान. राखोन आसा नवें जिवी सर्गा राजान. संपदलें म्हजें जीवन ह्या संवसारान. राखोन आसा नवें जिवी सर्गा राजान. हांगा संपलें दोळे धांपले जियूंक आसा म्हाका वयल्या घरान. हांगा संपलें दोळे धांपले जियूंक आसा म्हाका वयल्या घरान. जल्म दिल्लो देव राखोन आसा दीस रात. सगळ्यांक आमकां पावोंक आसा केन्ना तो दीस ये. आमकां जल्म दिल्लो देव राखोन आसा दीस रात. सगळ्यांक आमकां पावोंक आसा केन्ना तो दीस ये. विसरनाका तूं बाबा बेगीच तुका वचोंक आसा. विसरनाका तूं बाबा बेगीच तुका वचोंक आसा. राखून राव म्हज्या बाबा आदेवस मागोंक ह्या संवसारान. राखून राव म्हज्या बाबा आदेवस मागोंक ह्या संवसारान. संपदलें म्हजें जीवन ह्या संवसारान. राखोन आसा नवें जिवी सर्गा राजान. संपदलें म्हजें जीवन ह्या संवसारान. तीन दीस कोणाक विषय येवन विश्वास दवरचे कोण कितें पळोवन
सोम्यांचे जो क्रिस्ता 3 दीस कोणाच विषय घेवन तुझे विश्वास दवरतले जे फोंड पवित्र केले अशें जरी कुडिलिके पंक्ती उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो बरवसो वाडयतात हे आमचे प्रार्थना मानून घे त्या कोणाचे साकारी शांत विषय म्हणून दोन आमचे पुनर्जीवनपण आणि जिवीत देखून तिका पुनर्जीवन करतस तुझ्या मुखामळाच्या उजवाडा ससना प्रकाश तुलसी येता राजवंतले काय आमच्या बहिणी पासत आमच्या बहिणीक या जिवितांतलो आपणा शिशी देवान आपयले देखून मातयेची केली तिची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपल्या कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या बहिणी सोम्याची आदरी करया सोमी आपल्या शांतीन तिका वेंगो आनी माण दिसात तिची कूड पुनर्जीवन करूं आमच्या बहिणी पासत आमच्या सोम्याची जो कैसा लागे आमी प्रार्थुया ताणे म्हणे हांव पुनर्जीवनपणान जिवीत म्हाका सतमानता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे ते जियेता तो म्हाका सतमानता तो सतनाक मरचो ना लाजराच्या फोंडार तूं रडलोय सोमिया आमची दुकां पुसून काड तुजे लागीं तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केलें आमच्या भयणीक परपेत्वाक सासणीक जिवीत दी आपले पाप रडटल्या स्वराक तुवें सर्ग बसयलोय आमच्या भयणीक तुज्या राज्यांत आमच्या भयणीक पयस नारा वरवीं नितळ केली आनी पोय तेलान तिचेर मोर मारली तिका एकठांय आमच्या भयणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पोळी जेवणान बसली तिका तुज्या संगीच्या जेवणाक बसय आमच्या भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस जाल्या भावाचे बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या बरवशान आमकां आदार दे समर्पण दिवन आमच्या बाबा म्हळे मागणे म्हणया आमच्या बाबा तुझे नाव पोयसा तुझे राज्य तुझे खुशीचा जाता तशे संस्कारांचा आमचो दिसपडतो ग्रास संपादी आणि आम्ही बरी आमची माय आमची बोलो मारता पावगे माय आता मरणाच्या वेळा म्हणून आमच्या बहिणी तिका समर्पण दिल्या ती तिका तिचे लागी वन सुगीचे राज तिका पाव करून मागया मान म्हणजे एक आम्ही तिच्या लगे प्रार्थना तुझ्या मेल्या चाकण्याची काकूत कर आपल्या कन्याची शिक्षा तिका दिनाका तिच्या तुझी खुशी पाडून तिका मन असले आणि गावा खऱ्या भावार्थान हांगा तिका भावार्थ एक लायले तेच बरी तुझ्या काकुतीन सर्गी दिन तुझ्या वरान तिका भागस पडून ख्रिस्त आमच्या सोन्याचे नावी शासनाचा विषय दित काय सोनिया त्या संसारात राखोना सानोवें जिवीत सर्गा राजा हंगा संपले दोळे धांपले जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरां हंगा संपले दोळे धांपले जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरां हंगा संपले दोळे धांपले जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरां हंगा संपले दोळे धांपले जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरां हांवें वेसो वेळ लागीं पावला म्हजें झूज हांव बरें झुजलां शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा आतां नित्यवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा तिमोथीचें दुसरें पत्र 4 वस्वर 6 आनी 7 वोळ Deus tocar e a sonsarar, a Deus tocar
मोजा घरा आदेव तुका कारबारा आदेव तुका दरबारा आदेश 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 काबार जाले जिवीत मोजे सुरू जाले पॉयन मोजे वरूंक ना मोजे सवे जोडूंक ना हांगा हांवें आदेश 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 उबोन गेले दीस मोजे दावोन गेले हप्ते मोजे वर्सां दावले मोजे जिनिये जिनी संपली मोठव्या अवधेंत आदेश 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 आमच्या
सर्वस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो. उत्पत्ती ग्रंथ 2 अवस्वर 7वी ओळ.